सर एक सांगा म्हाका हो नो पार्किंग झोन म्हणून बरयला आनी हांगासर ना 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 तुम्ही पार्क केला न्ही स्कूटर. हॅलो मॅडम एक्सक्यूज मी. नमस्कार येवकार. आज आम्ही असा पणजे शहरातल्या सांतिनेज वाठारांतल्या फायर सर्व्हिस स्टेशनाच्या मुखार आणि आम्ही पळयता ह्या कार्यालयाच्या भायल्या रस्त्यार अडचण जावं नजो म्हूण 50 मीटर लेफ्ट आणि 50 मीटर रायट सायडीन नो पार्किंग झोन नेमियर केल्लो आसा. तशा आशयाचो सूचना फलक व्यवस्थीत लायिल्लो आमच्या नजरेक येता. पूण खंत अशी की बऱ्याचशा लोकांची नदर बरीच कमजोर असल्या कारणान तांकां हो सूचना फलक दिश्टीच पडना. एक्सक्यूज मी. सर एक सांगा म्हाका हो नो पार्किंग झोन म्हणून बरयला आनी हांगासर ना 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 तुम्ही पार्क केला न्ही स्कूटर. हॅलो मॅडम एक्सक्यूज मी. हे पळयात हांगासर एमर्जन्सी सर्व्हिस फायर सर्व्हिसाच्या मुखार नो पार्किंग झोन म्हणून आसतना हांगासर सुशिक्षीत लोक सुद्धा पार्क करून सुशेगाद वयल्यान आनी दमदाटी करता, सायडीक लाव म्हणून सांगता. हांची अक्कल हांगासर कळटा अशें म्हाका दिसता. ह्या लोकांचेर कितें तरी म्हाका दिसता सुशिक्षीत अक्षराचो कांयच म्हाका दिसता असर पडोंक ना अशें म्हाका तरी दिसता. कारण अशें ह्या पद्दतीचे रूड व्यवहार पळय करता आनी तांकां कायद्याचो कांयच भंय ना. आतांच आमी पळयलें विदाउट हेल्मेट ह्यो 2 तरुणी एकदम बिंदास्त कायद्याक बोल्सान घालून भोंवतात. गोंयच्या पोलिसां परस हांच्या फामिलीनूच हांची चडांत चड दखल घेवची गरज आसा. कारण गोंय राज्याच्या आपतकालीन सेवा जशें एम्ब्युलन्स, फायर सर्व्हिस हांकां आमी सिव्हिलियन म्हणजे आम नागरिकांनी पयलो प्राधान्य दिवपाक जाय. नाजाल्यार हाचें आमकांच नुकसान सोंसचें पडटलें आनी ह्या बद्दलची माहिती चडांत चड आनी पयल्यान पयलीं फामिलीन आपल्या भुरग्यांक दिवची नितांत गरज आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.